मोगाच्यानो देवान आमकां कितें केलां, खंयच्या सुखाक म्हाका रसना, तुज्या कडेन काल्या आसा, कसलो संतोष आसा, कसलें समाधान आसा, कसली संपत्ती आसा, ताका पळय ताज्या कडेन कितलें आसा, ताजें घर कितलें बरें आसा, ताज्या घरा वाहनां कितलीं आसात, ताका कितल्यो सवलती आसात, तो कितली कितली बरी खाणान जेवता, ताज्या घरान संतोष कितें, संभ्रम कितें, सैरे कितें. म्हज्या घरान कालें आसा, रीण म्हज्या घरान कालें आसा, पोटाक समेत सोमाक खावंक म्हज्या कडेन ना, एक बरें न्हेसोंक म्हज्या कडेन ना, खंत बेजाराय इराराय
सगळ्यांचो मोग करचो तुवें, म्हाका कित्याक मोग करिनाय असली जायतीं सवालां आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां दोसतात लेगीत. आनी आमी विसरता मोगाच्या. जेजून आमकां ताजेंच मांस दिलां. जेजून आमकां ताजेंच रगत दिलां. आमी विसरता जेजून आमचो इतलो मोग केला. तो आमकां ताज्या मांसांत आनी ताज्या रगतांत पोसता. खालें आमचे कडेन ना जावंक पुरो, कितेंय आमचे कडेन ना जावंक पुरो, पूण ताजें मांस ताणें आमकां दिलां. ताजें रगत आमकां ताणें दिलां. मनीस जियेता खाली खानान मात्र न्ही. मनीस जियेता खाली ताज्या कडेन आसच्या वस्तूंक लागून मात्र न्ही. मनीस जियेता ताज्या कडेन आसच्या संपत्तेक लागून मात्र न्ही. जेजू सांगता, देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या हर एका उतरान आनी ताजें उतर सांगता, म्हजें मांस जिवीत दिवचें खरें खाण. मगच्यान ताजें मांस आमी खाता जाल्यार आमच्या कडेन कांय नासल्यारय आमचे कडेन जिवीत आसा. खात्येन भरोशान तुमी हें घेया. जर तर हांव ताजें मांस खाता, ताजें रगत पियेता, म्हज्या कडेन कांय नासल्यारय म्हज्या कडेन जिवीत आसा. जिवीत येवचें म्हजे कडेन आसच्या संवसारी संपत्तेक लागून न्ही. जिवीत येवचें देवाक लागून, म्हाका ताजे कडेन आसच्या संबंधाक लागून. शांती येवची, समाधान येवचें म्हजे कडेन कितलें आसा ताका लागून न्ही. शांती समाधान येवचें देवा लागीं आसच्या संबंधाक लागून. जर तर देवा लागीं संबंध आसा, आमचे कडेन सगळी आसा. देखून मोगाच्यान सोम्या लागीं बक्षणे मागया. ताणें आमकां दिल्ल्या संपत्तेक आमी वळखून घेनातल्या खातीर, ताज्या उतराक, ताज्या मांसाक, ताज्या रगताक ही आमची नीज संपत्ती, ही आमची नीज खाण, ही आमचें नीज जिवीत, ही आमची नीज घटाय म्हणचे आमी वळखून घेनातल्या खातीर आमी बक्षणे मागया. आनी खऱ्या काळजान ताका आमी आर्गां दिवया. ताजें मांस दिवन तो आमकां पोसता, ताजें रगत पियोंक दिवन आमकां तो पोसता, सांबाळटा, पातकां बक्षिता, देवाच्या संबंधांत एक करता. आनी ह्या संवसारांत आनी सर्गताचेची भुरगीं आमकां करता. देखून परत्यान हें गीत गात आसतना मोगाच्यान दिनवासण्याची बोगनां आमच्या काळजांत आसूं दी. जेजू, तुवें म्हाका तुजें मांस दिलाय. जेजू, म्हाका तुवें रगत दिलाय. तुका हांव आर्गां दिता, वगडाव दिता, मान करता, स्तुती करता, वंदन करता. जेजू म्हाका आशिर्वाद कर. Give introduction and start singing. जेजू मोगला सोम्या जेजू दयाळा,
गरन मार गरन रुगर गरन शिगर नर रुगर नर बगर नर बगरन रुआर रुगर गर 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 रुगार गरन गर मगरन रुगा रुगार तुझे मांस तू आमकां दिता जेजू, तुझे रगत तू आमकां पियोंक दिता जेजू. तुका होगळाप, मान, महिमा, वंदन, स्तुती. सोम्या कोण पुरे दुकांत आसात तांकां हर एकल्याक तुज्या हातान समर्पण दिता. विशेष करून हो व्हिडिओ पळोवन आसच्या सोम्या पैकी कोण दुकांत आसात, निराशेंत आसात, खंतीन आसात, बेजारांत आसात, रिणांत आसात, घरांत आमाल पियोन्याक लागून कश्टांत आसात, ड्रग्स एडिक्शन, टबॅको एडिक्शनाक लागून कश्टांत आसात. सोम्या कोणाची काजारां तुटून डायवर्स जाल्यान, कोण गो बायलां सांगाता जियोंक सकाना मनच्या त्या अंता पावल्या, निरंतरी झगडीं कुटुंबांत खंय झगडून आसात, खंय आस्ती खातीर, पयशां खातीर, भांगारा खातीर, बाबां मदें, भाव भयण्यो मदें झगडीं जावन आसात. खंय सोम्या निरासपण कुटुंबांत, खंय सोम्या शिकोन खाम नासतना कश्टोन आसात, बरी सैरीक मेळनासतना कश्टोन आसात. खंय सोम्या पिडेक लागून कश्टोन आसात, आस्पत्रेच्या बागलांनी कश्टोन आसात, आस्पत्रेचें बिल फारीक करूंक ताका नासतना कसली गत म्हूण चिंतून आसात. सोम्या हर एकल्याक तुवें देणें दिलां, मांस खावचें, तुजें रगत पिवचें. सोम्या निराश आसल्या हर एकल्याक सुखान आसतना इगर्जी कसो मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन तुजें रगत, तुजें मांस खावचें फावो कर. हर एकल्याक सोम्या इगर्जे मुसर वेचत दिसलें बोळ दी, मोन दी, आत्म्याची घटाय दी. कितें खातात आनी कितें पियेतात ताची वडविकाय कितली, ताची ग्रेस्त काय कितले. सोम्याचें मांस खावचें म्हळ्यार कितें, सोम्याचें रगत पिवचें म्हळ्यार कितें, आनी तांचो आटापून आसची सकत कितें म्हूण वळखुचें देणें फावो कर. सोम्या हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादान पळय, हर एकल्याक तुज्या मोगान पळय. विशेष करून आमच्या कुटुंबांत आसच्या ल्हान भुरग्यांक तुज्या पांया मुळांत हाडून येता, आमच्या युवजनांक तुज्या पांया मुळांत हाडून येता, आमच्या आवय बापायक आनी आमच्या उतर प्राय पावल्ल्या मालगड्यांक तुज्या पांया मुळांत हाडून येता. तुजें उतर सांगता तुवें सट्टांकी आपूण आशिर्वाद दिवन गूण केलें, बरें केलें. सोम्या आमच्या कुटुंबांत आसच्या, आमच्या शेजारा आसच्या, आमच्या वाड्यांत आसच्या, आमच्या फिरगस कुटुंबांत आसच्या, जीएससीनी आसच्या सर क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव भाव भयणीक तूं आपूण कॅथोलीक, प्रोटेस्टंट, पेंटेकॉस्टल दुसऱ्या सभेक सरवाल्ल्या सट्टायकी आपूण, सट्टायकी तुज्या मोगान वेंगून, सट्टायकी हे पळयतात अभिषेक करून मागता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिनाका, सोरवटांतल्या आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बरयले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमच्या बापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक
जसं आधी तसं सुद्धा आणि सदां सर्वदा आमेन. जय क्रिस्त. जय ख्रिस्त. देव आमकां समेस्तान तुज्या विस्तार आशिर्वादांनी बरो. आमेन.